कॅबिनेटाक ब्रीफ करता पयलीं आमी ऑलरेडी डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनान एक सर्क्युलर इश्यू केला स्पेशली फॉर द स्कॉलरशीप पर्पज इज द गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची. ओके, हो सर्क्युलर जो आसा पळय न्ही, हो सर्क्युलर तुमी सगळ्या जाणांनी पब्लीश करचो. मुद्दाम म्हणून म्हणजे परफॉर्मिंग आर्ट्स, क्लासिकल, वोकल, इन्स्ट्रुमेंटल म्युझिक, फोक डान्स, भरतनाट्यम, कथक, ओके, फोक डान्स फ्रॉम गोवा, ड्रामा एंड थिएटर, त्याचबरोबर दशावतार एंड अदर ट्रेडिशनल परफॉर्मन्स हाज्या खातीर म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ऑलरेडी स्कॉलरशिप्स दिता, स्टायफंड दिता, हे शिकपाकूय बी. अंडर दीस स्कीम सिलेक्टेड जाता ते चिल्ड्रन्स स्टायफंड फ्रॉम 3,600 टू द ट्रेनिंग फीज 9,000 पर्यंत दिता. सगळ्या जाणांनी त्याच्या 30 मे पर्यंत हे अप्लाय करता. शिकपाच्या हांगा वेगवेगळे गरजे शिकता भुरगे तांकां इन रेप्युटेड इन्स्टिट्यूशन कितले भुरगे सिलेक्ट करतात ते डिपेंड अपॉन ते अप्लाय केल्यानंतर करपाची पब्लीश करूया पयलीं. शिकयता आसतलें न्ही कोंकणांत.